आम्ही फाटल्या कावन्सिलाक सगळ्यांनी मेळून डिसिजन घेतलेलें की जितले पळय हांगा फोंड्यान आमच्या म्युनिसिपालिटी एरियेक जे भंगार अड्डे आसा कळ्ळें न्ही ते आमी काडटले म्हणून आनी ते प्रमाणे आमी ते सगळे तांकां हें केल्लें आसा म्हणजे हांगा सुरवात आमी तेंच्यान केली वारकडच्यान आनी सगळ्यांक हें निवळ करपाक आमी सुरवात केल्या ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 2 काय कितें तरी आनी तिसरो जो आसा 2 सुमार निवळ जाल्ले आसा तिसरो हांगासर जो आमचे क्रिमेटोरियम पळय आसा थंय तो बी तेणें आतां आसा तो निवळ चालू केलो काम आनी काडपाक थंयचे ते प्रमाणे तुमी आतां पळयला आसतली जी वारकणची जागा ही ओपन स्पेस जी आसा म्युनिसिपालिटीची जवळ जवळ 700 वयर स्क्वेअर मिटर मोर दॅन 700 स्क्वेअर मिटर जमीन ती थंय आमी आमचे गोंय राज्याचे कृषी मंत्री सर रवी नाईक हांकांय बी आमी एक रिक्वेस्ट करतले की तेंचे MLA फंडाचे MLA लेड फंड हितूनच्यान आमकां डेवलप करपाक ती घेवची म्हणून आनी तशें आसतना बी आमी इवन जाताले CSR फंडाच्यानूय बी जाताले आमी ट्राय करतले जर लोकांक जे सांजचे वेळार इवनिंग टायमार सुद्दां बरें थंय बसपाक जावं कितें चलपाक बी अशें वॉकिंग ट्रॅक अशें कितें तरी सुंदर अशें आमच्या मनान कितें आसा करपाचें अशें आमी डिसायड करून आमी कावन्सिलाकूय तें घेतलें कळ्ळें न्ही ते प्रमाणे आमी एक फोंडें सुंदर स्वच्छ शहर करपाक आमी सदांच आवडटले. सो आनी बाकीचे अड्डे ह्या दिसांनी क्लीन जावपाचे आसा थंय तांचो तुमचो कितें आसतलो? थंय बीन अशेंच जे पळय जागा जंय म्युनिसिपालिटीची ओपन स्पेस आसा कळ्ळें न्ही त्यो आमी चडशे डेवलप करपाक घेतलेले आसा आनी ते प्रमाणे जशें आतां पळय ही एक जाली मागीर दुसरी आसा ती थंय बीन तांचें काम चालू आसा ते हें करतात ते खाली करपाक लागल्या कळ्ळें न्ही सो थंय बी आमी पळयतले फुडें अशेंच म्हणजे ज्यो म्युनिसिपालिटीच्यो जागा म्हणजे म्युनिसिपालिटीक ज्यो हँडओवर केल्ल्यो ज्यो ओपन स्पेस पळय आसा न्ही त्यो तेजेर आमी बरें कितें तरी अशें कांय जाग्याचेर तुमी जर हे आमचे पार्किंग वेवस्था करीत जाल्यार कशी जातली? ओपन स्पेस हय ती आतां एक पळय आसा न्ही आतां क्रिमेटोरियमा कडेन वयतना पळय ती फाटल्यान ती आसा सो फाटल्यान थंय पार्किंग जायना पळय फाटल्यान ते फुडल्यान ते पूर्वा सिमेंट आसा ताचे फाटल्यान पळय ती म्हणजे बाकी देवळा कडेन ती फाटल्यान थंय काय पार्किंग आमी करूं शकना फाटल्यान ती जागा आतां ती आनी 2 बाकीचे पळय आसा न्ही किर्ती कडेन ते सायडीचे आनी तितलो तो जागो येना थंय करपाक आनी एक आसा ती हांगा आमच्या वारकडी ती फुडें पळय हेजे कडेन खंय जाणा सारकी मरे ती एक किर्ती कडेन जाली आमची ती ओके पण एखाद्या वेळार तसो जागो मेळत जाल्यार तुमी करूंक शकता वेवस्था क्लीन करता ओपन स्पेसीस तुमी आतां क्लीन करता सगळे ते काडटा स्क्रॅप यार्ड आनी कितें तेजे उपरांत मागीर थंय कोणूय तुमचे कितें तरी ना ते आमी थंय कितेंच बाकीचे अशे इलिगल एक्टिविटीज कांय करपाक दिवपाचे ना. सो वॉट एक्शन वील बी पळयला आसतलें काल सुद्दां पळय आमी ज्यो एबंडंट व्हेकल आसा फोंड्यान ज्यो इतले कडेन सबंद फोंडे सिटीन ज्यो खंय खंय लायल्या तेंची आमी सुरवात केल्ली आसा तुमी पळयलां की आमी क्रेन लावन सगळें उबारून जाताले आमच्या जाग्याचेर व्हरून थंय दवरलेले आसा आमी गाडयो बीन आनी आमी पयलींची रिक्वेस्ट केला तेंचो इवन फर्मागुडी जागो पळय आसा थंय जावन ते व्हेकल दवरचे आमकां फोंड्यान सुंदरशें स्वच्छ शहर जावपाक जाय आमी सुरवात करतले पे पार्किंगाच्या हांगसरल्यान बस स्टँड आमच्या इंदिरा मार्केटाच्यान थंय घेतलो पयलो दुसरी आमची जवळ जवळ 2000 स्क्वेअर मिटर जी जमीन आसा ही पुलीस स्टेशना कडेन पळय सायडीक आसा थंय ऑलमोस्ट हे सोमराच्यान काम सुरू जाता कळ्ळें न्ही अशें निवळ सारकें म्हणजे फूल क्रावड हॉटपिक्स बीन करून आमी तो पार्किंग करता रोखडें पे पार्किंगच्या ती आमी सुरवात करता हय तशेंच वयले बद्दल आमी मेन स्पॉट आमी पयलीं घेतले आमी ही जी काय मेजर समस्या आसा फोंड्यान म्हणजे पे पार्किंगाची हय सो ती सुटावी करतालो तुमी सुटावी करतले